आयुष्याच्या प्रवासात मनीस खचता. आपल्या मनशाचो साथ असल्यार तेन्ना तो सावरता. पूण मायेचो मनीस ना जाल्यार जिविताची वाट ही खूप कठीण जाता. अशा वेळाचेर खूपशे चॅरिटेबल ट्रस्ट फुडें येवन हो आदाराचो हात दिता. अशाच एका चॅरिटेबल ट्रस्ट IMA पोंडा हांगासर आमी आयिल्ले आसा. दिलासा हो तांचो प्रोजेक्ट. हो कितें? दिलासा म्हणजे कितें आनी तो कसलो सर्विसीस प्रोवायड करता आनी दिलासा कसलो दिता आनी हो कसलो आदार हो जाणून घेवपाक आमी आज हांगा आयिल्ले आसा. जाणून घेवया दिलासा बद्दल. Wave beats music. सध्या आमच्या बरोबर आसा वंदना पाटणकर जी हांगासरली चीफ मेडिकल ऑफिसर आसा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की दिलासा हो तांचो प्रोजेक्ट कितें. मॅडम तुमकां येवकार. दिलासा आम्ही केन्ना 99 ऑगस्ट स्टार्ट केला. सो स्टार्टिंगच्यानच हांव हांगा आसा बिकॉज देर इज वन नीड फॉर वन कोर्स. देर इज अ स्पेशल कोर्स इन दीस पॅलेटिव्ह केअर म्हणून मागीर हांवें केरला वचून 6 विक्साचो कोर्स केलो. पेशंट ऑफिशियली घेवपाक स्टार्ट केले 15 ऑगस्ट 2019 आमी स्टार्ट केले. पण बिफोर दॅट सगळे सेटअप करपाचे, सगळे मेडिसिन्स करपाचे, सगळे डॉक्युमेंट पेपर सगळे वॉट एवर ऑल प्रोसिजर. सो मी स्टार्टिंगच्यान हांव हांगा आसा. पण हे कितें म्हणून म्हणजे आतां आमी पॅलेटिव्ह केअर म्हणटात किंवा IMAचो तुमचो हो चॅरिटेबल ट्रस्ट आनी तुमी हेका नांवूय दिला दिलासा. दिलासा म्हणल्यार एक आदार कसो लोकांक. तो आदार हो कसो म्हणून तुमी दितात लोकांक. कितें आसा थोडे दुयेंस आसता न्हू जांकां जे ट्रिटमेंट थोड्या दुयेंसाक ट्रिटमेंट आसता की कॅन्सर बी आसा एका स्टेज पर्यंत ताका एक ट्रिटमेंट आसता किमोथेरपी म्हण रेडिओथेरपी ऑपरेशन. पण त्याच्या वांगडा न्हू एक स्टेज येता की तेन्ना सगळे सगळे उपाय संपता आणि तरी सुद्धा आणि त्यांच्याकडे अजूनही टाइम असता की असे सगळे उपाय संपले म्हणून आम्ही पेशंटाक सोडून दिवपा जायना. सो तसल्या पेशंटाक लागून ताका आणि कितें त्रास आसा ते सगळे त्रास आम्ही पळयता. म्हणजे पॅलेटिव्ह केअर म्हणजे मेनली पेन मॅनेजमेंट चड असता. कितें कॅन्सर पेशंटाक पेन चड असता. सो ते पेन मॅनेजमेंट करपाचे असता किंवा तांकां आणि कितें आधार दिवपाचो असता. कितें आसा आधार म्हणटकूच एक फिजिकल ताका कितें ताका बॉडी कितें त्रास जाता तेचो आधार जालो. दुसरो आसा तांकां सायकोलॉजिकली कित्याक एक दुयेंसा वांगडा फक्त बॉडी सफर जायना तेचे सायकोलॉजिकली ताका प्रॉब्लेम आसा ताकाय सपोर्ट जाय पडटा. ताका एक सोशली तेचे खुबशे तांकां सोशल प्रॉब्लेम येता घरांतल्या लोकांकडे म्हण सोसायटीमध्ये म्हण. आतां एक पेशंट आसा हांगा इतलो व्हडलो हे जाला ताका सोसायटी भायर खंय वचपाक ताका लज दिसता खंय कशें वचपाचें कितें वचपाचें. सो सोशल इश्यूज आसता. त्या शिवाय स्पिरिच्युअल इश्यूज आसता म्हणजे म्हाकाच कितें जालें हांव कितें वायट केलें म्हाकाच कितें जालें अशें म्हणून स्पिरिच्युअल इश्यू. सो फिजिकल सायकोलॉजिकल सोशल आनी स्पिरिच्युअल हे चार हे इश्यूज आसतात. ते सगळे आमकां टॅकल करचे पडटा अलॉंग विथ फिजिकल. म्हणजे कॅन्सर इज एकच कॅन्सर म्हणून ते दुयेंसाक एक टच करपाचें न्हू. सो हे सगळे चारय इश्यूक लागून तांकां एक सपोर्ट जाय पडटा. आनी असलो सपोर्ट कितें जाता व्हडल्या हॉस्पिटलान जंय कॅन्सराची खंय ट्रिटमेंट जाता ते खूब लोक आसता. देर इज अ रश एंड डॉक्टर कितलेय म्हणून आता दोतोर बरे आसा पण दे हॅव गॉट टायम तांकां हे जाता टायम आनी हे. सो दे कॅनॉट गीव सो मच टायम टू द दीस वन टू टॅकल दीज इश्यूज. सो ताका लागून तांकां एक सपोर्ट जाय पडटा. सो इट इज लायक अ हँड होल्डिंग आनी इट इज एक्चुअली इट इज नॉट जस्ट फॉर टर्मिनल स्टेज. दीस हँड होल्डिंग स्टार्ट्स वेन एट द अर्लियर स्टेज ओनली. केन्ना ताका कॅन्सर डायग्नोसीस जाता तेन्नाच्यान हे हँड होल्डिंग जावपा जाय पॅलेटिव्ह केअराची. पॅलेटिव्ह केअर म्हणटकूच फक्त कॅन्सर पेशंटच ना त्या शिवाय नॉन कॅन्सर पेशंट कुणाक स्ट्रोक जाल्ले आसता पॅरालिसीस जाल्ले आसता ओल्ड एज तांकां घरा कडेन मॅनेज करपा जायना फ्रॅक्चर बी जाल्ले आसता बेड रिडन आसता बेड सोर्स जाता किडनीचे आसता आनी कितें कितें तांकां घरा कडेन जांकां मॅनेज करपा जायना आनी तांकां जे नर्सींग केअर गरज आसता सो तांकां सुद्दां आमी हँडल करता. सो दिलासा मध्ये हे ॲडमीट पेशंट आसता चडशे आणि चडशे लोक थोडे लोक आमचे OPD चलता आउट पेशंट. सो हे एक जाली OPD जाली. दुसरे आसा ते आमचे इंडोर पेशंट्स आसता. इंडोर पेशंट्स हांगा ॲडमीट रावता थोडे ॲडमीट रावता थोडे स्टेबल जाले की घरा वयता परते जाम जाले की परते येता. सो तशे येता आनी थोडे आसता ते सामकेच जाम जाल्ले पेशंट आसा ते हांगाच रावता आनी मागीर हांगाच तांकां मागीर दे कॅनॉट गो होम. सो ते हांगा रावता. अँड देन द थर्ड इज आमी होम सर्विसीस सुद्दां दिता म्हणजे जे हांगा येवं शकना
आनी जांकां सर्विसीस जाय आसता तांकां ते आमी होम घरा कडेन विजीट दिता आमी. एग्रेसिवली ट्रिटमेंट करिना की वी जस्ट सी दॅट द पेशंट इज कम्फर्टेबल and whatever time is left with him he is peaceful, and when the time says to goodbye so he goes peacefully without prolonging his life. Means neither we prolong the life nor we shorten the life. So dilasa means here patients get little comfort, dilasa what they need at that stage of their life when they are on their journey towards their next this one. And here we are focusing not only on patients relative, because they are at more stress than patient, because आपले मोगाचे मनीस जर सफर जाता जाल्यार त्यांच्यापेक्षा ते त्यांच्या वांगडा आसता तांकां चड सफर जाता. तेचो हजबंड म्हण, तेचो आई, तेचे बापय, सो तांकां सुद्दां सपोर्ट जाय पडटा. आमी ते पेशंटाच्या वांगडा कोण आसा त्याच्या वांगडा आमी बसता, त्याचे हात हे करून आमी तांकां हे करून वी गिव देम सपोर्ट. सो आमच्या वांगडा थोडे कावन्सिलर आसा, प्लस आमचे ते क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट येता, सो आमी तांकां प्रिपेअर करता स्टेप बाय स्टेप. म्हणजे अशा वेळाचेर चडशे जे पेशंट आसता, पेशंटाचे फॅमिली आसा, तांकां मेन एक आदाराची गरज आसता, आनी होच आदार, हो दिलासा जो आसा वो हांगासर मेळटा तांकां. आमी ही प्रिमायसीस पळयतली आनी डॉक्टरान आमकां खरेंच खूब बरी इन्फॉर्मेशन दिला. म्हाका दिसता खुबशे लोक आसा तांकां हेच्या बद्दल खबर ना, आनी हीच म्हायती लोकां पर्यंत पावची आनी तांकांय हांगासर एक आदार मेळचो म्हणून आमचो हो इनिशिएटीव आमी घेतला. आनी डॉक्टर खरेंच तुमकां देव बरें करूं. आमी फुडें हे सगळे जे तुमचे वॉर्ड्स आसा किंवा तुमची ती फार्मासी, हे प्रत्येक तुमची जी प्रिमायसीसान वेगवेगळे तुमी हांगासर जे ब्लॉक्स केला ते आमी पळयतली आनी ताच्या बद्दलूय आमी इन्फॉर्मेशन घेतली. थँक्यू सो मच. आमच्या बरोबर हांगासर आसा दीपक कंटक, जे हांगासरले मॅनेजर आसा, ते आमकां ही फूल प्रिमायसीस दाखयतले आनी वेगवेगळे जे हांगासर तेंच्यांनी ब्लॉक्स केला ताच्या बद्दल आमकां चड म्हायती दितले. नमस्कार. हांगासर पयलीं म्हाका दिसता प्रे रूम दिसता, थंयच्यान आमी सुरवात करया, कित्याक अशा वेळाचेर सगळ्यांक जो मेन आदार आसता हो देवाचोच आसता. सो हांगासर तुमचो हो प्रे रूम म्हाका दिसता. हय, आमचो हो प्रेयर रूम म्हणजे नॉर्मली कशें एक आसा, आमी सगळे स्टाफ सुद्दां भितर सरता आसतना पयलीं आमी जशें सॅनिटायज बीन तें जालें एज पर द नॉर्मल प्रोसिजर नाव, आमी पयलीं देवाक पांय पडटात, आमी सगळ्यां खातीर बरें मागतात आनी देव दर्शन जालें की मागीर आमचे सगळे कामाक लागतात. सो हांगा कशें आसा, हो आमचो ग्रावंड फ्लोर, एंट्रन्स जातकर हो आमचो वॉर्ड नंबर 1 आसा. 5 बेड्स आसात आनी 2 रूम अशे आसा की थंय 3 पेशंट्स एडमीट करतात आमी, एक स्पेशल रूम आनी एक ट्वीन शेअरिंग रूम. आतां आमी वॉर्डान वचुया. हो आमचो वॉर्ड आनी आमची ही सिस्टर इलियन, शी इज द इन्चार्ज, हे वॉर्डाची ती इन्चार्ज आनी ती सगळे पेशंटांक पळयता, केअर घेता आनी तिजे सकयल आमचे सिस्टर्स आसा, ज्युनियर सिस्टर्स आसा, नर्सिंग असिस्टंट्स आसा. This is our general ward. We have 5 beds, each individualized. We also have a twin sharing room, which is here behind you. Here 2 patients can be housed in with an attached bathroom, facilities and all those special facilities. We have a special room wherein there's a single patient, a bed also for the relatives. This also has an attached bathroom. It has a cupboard for relatives to keep their things. These are her medications, a common bathroom for the general ward. Similar setup in the first floor with 5 general ward patients, special room and twin sharing. आमचो जसो सिस्टरीन आमकां वॉर्ड दाखयलो, आतां आमी फुडें वचुया. हें म्हजें ऑफिस, हांव हांगा बसून सगळे फूल हॉस्पिटल मॅनेज करता. आमचो हो डॉक्युमेंटेशन रूम. ह्या डॉक्युमेंटेशन रूमाक आमी ऑल इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स ऑफ द पेशंट्स एज वेल एज फॉर द हॉस्पिटल, म्हणजे हॉस्पिटल रिलेटेड, ट्रस्ट रिलेटेड, मॅनेजमेंट रिलेटेड, ऑल पेपर्स आर kept in a locker room. Further we go, this is our administrative office where my staff is occupying this room. हांगा आमचे 3 जाण स्टाफ बसतात. आमचे कडेन आमची एक इंडिपेंडंट फार्मासी आसा, वेर एज आमचे सगळे रिक्वायरमेंट ऑफ ऑल पेशंट्स, ऑल मेडिसिन्स आमचे पेशंटाक ऑर पेशंटाच्या फॅमिलीक भायर वचून वखद घेवपाची गरज नासता. आमचे फार्मासीक आमचे आसा हे प्रकाश बाब केरकर, हे आमचे एक सिनियर मोस्ट फार्मासिस्ट फ्रॉम गोवा.
हे आमची फार्मासी मॅनेज करता. एट द एज ऑफ 70+ ऑल्सो इज यंग बाय हीज एक्शन्स अँड प्रोफेशन. स्पेशली आमचे कडेन इवन कॅन्सर पेशंटांक ट्रिटमेंटाक जे स्पेशलायज्ड ड्रग्स जावचे पडटा ते सुद्दां आमी हांगा हाडून दवरतात आनी दे आर परमिटेड एज पर FDA लायसन्सिंग. आणि आमचे प्रकाश बाब ते व्यवस्थित चांगले तरेन ते मॅनेज करतात. ही वखदां दिता आसतना स्पेशल परमिशन लागता, स्पेशली FDAचे परमिशनां, आणि ती प्रिस्क्रायब करतना ओन्ली डॉक्टर्स प्रिस्क्रायब करतात आनी विथ द प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन ओन्ली आमी ती पेशंटांक सेल करतात. केन्ना केन्ना अशी परिस्थिती येता की एक क्रिटिकल पेशंट्स ओवरनायट हांगा उरतात न्ही, सो तिळसांजचे किंवा रातचे समज एक्सपायर जाले जाल्यार तांकां तांची बॉडी व्हरप ही फॅमिलीक मातशी प्रॉब्लेमॅटीक आसता. सो हाज्या खातीर आमचे कडेन एक मॉर्ग रूम म्हणून आमी एक केल्लो आसा. आमची स्वताची एम्ब्युलन्स आसा वीच इज इनफॅक्ट डोनेटेड बाय स्टेट बँक ऑफ इंडिया, आणि ही आमची 24 तास आमचो ड्रायव्हर 24 तास अवेलेबल आसता फॉर मुवमेंट ऑफ द पेशंट. इन एडिशन टू दॅट फॉर द पर्पज ऑफ इलेक्ट्रिकल फॅसिलिटी आमी एक व्हडलो जनरेटर इन्स्टॉल केल्लो आसा वीच इज एन ऑटो मोड जनरेटर. म्हणजे इन केस ऑफ लायट गेली की क्वेश्चन ऑफ 15 seconds or 10 seconds ऑटो जनरेटर हें आसा. वी हॅव गॉट अ गूड फॅसिलिटी फॉर फायर सिस्टम वेर वी हॅव स्टोर्ड 20,000+ लिटर्स ऑफ वॉटर. इट्स ए कंटिन्युअस आनी विकली चॅकींग आसता आमचें. ताका लागून इन केस ऑफ इमर्जन्सीज वी कॅन यूज दॅट वॉटर. वी हॅव ऑल्सो हॅव PWD वॉटर सप्लाय फॉर द इनमेट्स अँड फॉर द स्टाफ फॉर द कन्झम्पशन. जशी आमची ग्राउंड फ्लोराचेर फॅसिलिटी आसा फॉर पेशंट्स, सिमिलर फॅसिलिटी वी हॅव ऑन द फर्स्ट फ्लोर. This is ward number 2. We have the same capacity of 5 patients in the ward and 3 patients in the room, exactly what is available on the ground floor. आमचे कडेन एक इंडिपेंडंट फिजिओथेरपी सेंटर युनिट आसा. In case of requirement of physiotherapy exercise or whatever the treatment required by a physiotherapist, we have to treat the patients in this room specially. सेकंड फ्लोराचेर आयिल्ले आसा. सेकंड फ्लोराचेर आमच्यो बाकी सगळ्यो फॅसिलिटीज आसा हांगा. एक म्हणल्यार आमची हांगा लायब्ररी आसा. हो आमचो लायब्ररी रूम where all our documentation like medical journals and everything which are related to our facilities as well as other medical facilities, the records are kept. We have special rooms. This is our store room in case of medicines. We have further 2 rooms on my left. This is especially a doctor's room where the duty doctor can stay. On the right, we have a caretaker's room. The in charge of this hospital can, if required, can stay overnight. Now further, this is on my right is our boardroom, where our trustees have our regular meetings. The core committee of the trust have regular meetings here as per the schedules. As we go further, we have a lecture hall, nicely furnished lecture hall here, where we give trainings for the staff on different departments, especially how to treat the patients, then first aid, etc., which are managed by our own doctors on voluntary services. Our capacity is around 40 members. Even trainings which are conducted by government authorities, they are also held here. Similarly, the trainings for nurses or say nursing assistants, how to manage with the patients, etc., has been conducted here.
हांगासर खुबशे पेशंट्स आसा जे हांगासर सद्या हांगासर आपली ट्रिटमेंट घेतात आणि तांचे कडेन आमी आतां उलयतली जाणून घेतली तेंचे फॅमिलीचे कितें व्यूज आसा हांगासरल्या बद्दल आनी तांकां हांगा ट्रिटमेंट कशें मेळटा तें. ही आमची पेशंट अर्चना सामंत आणि 1 म्हयन्यासून आमच्या वांगडा आसा. ती तुमकां सांगतली कितें. अर्चना, तू केन्नाच्यान आसा हांगा दिलासन? 23 फेब्रुवारी पासून. तुम्ही घराकडे तुम्ही असले न्हू, एकटेच असले न्हू घराकडे? हय. सर्वंट आशिल्ली. हा, आता हांगा येवन तुमची कुयदाद मातशी बरी जाली ना? बरी जाली. हा? बरी जाली. हा. पेनी मातशे कमी आसा न्हू? पेन वेळोवेळ गुळयो घेता म्हणून पण पेन कमी आसा. आणि हांगा तुमचे नर्सीस बी तुका बरे बरे तुका करता. करून पळयतात. सगळो स्टाफ खूब खूब बरो. कोऑपरेटिव्ह. व्हेरी कोऑपरेटिव्ह. हाऊसकीपिंग स्टाफ, nurses, all are cooperative. And actually, this is a very good institution, and government and public utilities and rich people should come forward to help them to come to give some donation for the upkeeping, because many people need such services. 1 महिन्यापासून ती हांगा आसा. तिने पळयला हांगा कितले सफरींग पेशंट येता आणि तांकां कितले सर्वीस दिला. सो तिका मातशें दिसता अशें तिने आपले मनोगत उक्ते केल्यात आमच्याकडे. हा अर्चना? कशें फूल नाल्यार फुलाचे पकलेन कोणें तरी डोनेशन दिवन अपलिफ्ट करपाचें इंस्टिट्यूशन. हे आमचे पेशंट आसा गुरुदास खजानिया म्हणून. 1 महिन्याच्या वयर आसा तेणे हांगा. 40 दिवस जाले. तांकां तो पोस्ट कोवीड जाल्लो आणि तांकां मातशें स्ट्रोक भशेन जाल्ले. सो ते घरा कडेन ती दोगीच आसता. तांकां जायना म्हणून मागीर तेणी हांगा रावपाक ऑप्ट केले आनी ते हांगा तेन्नाच्यान हांगाच आसा. ही तिची त्यांची मिसेस मंगला. सो ती हांगा त्याच्या वांगडाच आसता. ती 1 मिनिट सुद्दां ताका सोडून रावना. त्याची बरी केअर घेता. आणि मंगला, सांग तू, तुम्ही केन्ना आयले हांगा? आम्ही 11 फेब्रुवारी. म्हणजे साधारण 40-41 दीस जाले. म्हाका घरा कडेन व्हरपाक मात्तूय कॉन्फिडन्स ना. हांगा इतली बरी ट्रिटमेंट जाता की हांव घरा कडेन दोतोर सोदतलो जाल्यार म्हाका कोणूच ना थंय आधार. आमी दोगांच रावता येदे व्हडले घरा, म्हणून म्हाका हांचो खुबूच आधार दिसता. एक जर हाका जर कितेंय जालें जाल्यार गाडी सोदतलो जाल्यार हाका कितेंय जायत म्हणून म्हाका सामको भंय दिसता. हांगा कितें जाता, जाका कितेंय जालें न्ही हीच रोखडी दोतोराक दुसरे हाडून आपल्या कडेन जर स्पेशलिस्टाक हाडून ताजी काळजी घेतात. आणि नर्सी आणि हे जो स्टाफ आसा काय ना, तो एकदम बरो आसा. सामकी काळजी घेता. म्हाका कितेंच जबाबदारी लागना. आमच्या बरोबर सध्या डॉक्टर संतोष उसगांवकर जे IMA चॅरिटेबल ट्रस्ट पोंडा हांचे चेअरमॅन आसा. तांचे कडेन आमी IMA चॅरिटेबल ट्रस्ट कितें हें आमी चड जाणून घेवया. कित्याक खुबशे लोक अशे आसात की तांकां हाचे बद्दल खबर ना. सो ही म्हायती लोकां पर्यंत पावची आनी लोकांच्या मदीं अवेरनस जावचें की अशें कितें तरी एक फावंडेशन आसा जे लोकांक इतले लोकांची केअर घेता. सो ताका लागून तुमी आमकां सांगात की हे एक्चुअल दिलासा आनी IMA चॅरिटेबल ट्रस्ट कितें तो. Dilasa was a project of IMA Ponda, and it is run by IMA Ponda Charitable Trust. IMA Ponda Charitable Trust was formed in 2004 with the intention to enhance the community activity in the locality. At the same sitting, we found, which we got from our patient, that the patients as well as the relatives are suffering because of lack of palliative care. And this was somewhere around about in 2006. So we went ahead, we had the meeting. Finally, we came to the conclusion Goa should have one a palliative care unit. We also knew that palliative care unit, to start it is easy, but to run it lifelong is very difficult. But being in the community where we doctors work, we have to give something back to the society. So we decided we'll have it from our side. We went ahead in 2013. We started with the construction. At that time, there were only 38 palliative care registered one all over the India. Ours were 39. But we registered it later on, not at that time.
palliative care scope is quite vast. Only 0.1% of the population of 54 lakhs which are deserving the palliative care were getting it. So it was nothing in front of us, a huge task. Our aim was to promote the palliative care and give the treatment to the palliative care at the Dilasa. We started with 10 beds because staff which was required was quite huge. We have altogether 26 staffs. And if you compare the doctors who are doing voluntary jobs, which are around about 6. Other thing which we had a problem is financing the institution as such. That is, leaving that apart. We take care of the patient who come to us in 3 phases. One, we have OPD, where we handle patients who are newly diagnosed for cancer, where they have got a tendency to say, go for denial. Na, म्हाका जावून तें. म्हाका कॅन्सर जावूं ना. म्हाका कितें जातलो? तशें जातकर it becomes very difficult to convince them. That is called state of denial. दुसरी स्टेट येता स्टेट ऑफ एंगर. तांकां आपल्याचेर राग येता, सरावंडिंगाचेर येता. That is also to be taken care. And then comes a depression. And depression मागीर जाम जातात. हांव आतां मरतलें. Here the role of palliative physician come. Once they approach us, we tell us disease progress कसो जातलो, तुका कितें ट्रिटमेंट चालू आसतलें, how many people have become all right, what are the chances of you becoming all right, that we convince them. So indirectly we make them life easier. We have got so many volunteers in and around. This volunteer inform us, कोण बरो ना, कोणा palliative care जाय, so he informs. One thing we always tell the patient that your caretaker or relative has to be there during the caregiving because they can be part of ट्रिटमेंट जाता. आनी पेशंटाकूय दिसता की हां म्हजे चलीक करता आपल्या खातीर. And that satisfaction probably gives more comfort to them. आमी आतां आमचे भितर जे कितें करतात न्ही, it is done individually on the donation. Donation we get from micro donation and macro donation. Till now, government has not supported us. They may be doing it under social welfare department, पण अजून सुद्धा काही ना. We appeal people to give us micro donation दिले जाता आमकां. एक 100 रुपया सुद्धा तुम्ही मंथली जर दिले जायत न्ही जाल्यार दॅट वील टेक केअर ऑफ 10,000 लोकांनी दिले मंथली आमकां 100 रुपया जाल्यार दिलासाचे केअर जावपाक शकता. तुमचे कडेन मागता आमकां हेल्प करचें आनी देव बरें करूं. आमच्या बरोबर सध्या आसा डॉक्टर दत्तराम देसाई जे IMA पोंडा चॅरिटेबल ट्रस्टचे एक ट्रस्टी आसा आणि तांचे मेन व्हॉलंटियर ते करतात ते लोकांच्या घरा वचून ते होम केअर दिता. तांकां भरपूर प्रॉब्लेम्स येता आसतले आनी ते स्वता व्हॉलंटरी हे करता. तांचे कडल्यान आमी जाणून घेवया की तांचो हो सगळो प्रवास कसो आसता तो. जाता अशें की घरा कडेन कॅन्सर पेशंट आसा ताजी घरची काय केअर घेवंक शकनात कारण तांकां कळना आनी आमचे सारको डॉक्टर एकदां केन्नाय तरी वचून येता आनी तांकां वखद दिता पण तें सफिशंट नासता. सो आतां आमकां कितें जालां बिकॉज ऑफ दीस पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर आमी तांकां जी गरजेची पेन किलर्स आसा ती पयलीं दिवंक शकता. मॉर्फीन सारकें वखद ताका घरा कडेन आमी दिवंक शकता आनी घरच्या घरा जर ताका घरा रावून बरो जावपाक जाय, बरो जावपाक म्हणपा परस ताका कम्फर्ट मेळपाक जाय जाल्यार आमी तो दिवंक शकता. ही गोश्ट पयली. आतां कितें जाता की घरा कडेन ताजी बाकीचे जे लोक आसता तांकां थोडें शिकोवचें पडटा कशी ताजी काळजी घेवची, ताजे वुंड आसत जाल्यार ड्रेसींग कशें करचें, ताका बॅड सोर्स आसत जाल्यार ताका कशे पद्दतीन करचें आनी ताजें सगळें ट्रेनींग आमकां ह्या पॅलिएटिव्ह केअर सेंटरांतल्यान मेळिल्लें आसा. हांव डॉक्टर अजय यशवंत पेडणेकार. हांव IMA पोंडा चॅरिटेबल ट्रस्टाचो वायस चेअरमॅन जावन आसा आनी एक पॅलिएटिव्ह केअर फिजिशियन म्हणून सुद्दां हांव दिलासान सेवा दिता. सद्या आमचे कडेन 6 पॅलिएटिव्ह केअर फिजिशियन आसा ज्यांनी पॅलिएटिव्ह केअरचें ट्रेनींग घेतलेलें आसा
हे 10 दिसाचे फावंडेशन कोर्स आमी हांगा कंडक्ट केल्लो पॅलियम इंडियान. अशी डॉक्टरी सेवा आमचे कडेन अवेलेबल आसा, पूण सद्या आमकां खरी गरज आसा ती व्हॉलंटियरांची. व्हॉलंटियर म्हणून जे लोक आसा जे आमकां मदत करूं शकता गांवांनी. जर खंयच्या गांवांत अशे पेशंट आसात जाल्यार तांकां जांकां पॅलिएटिव्ह केअराची गरज आसा त्या पेशंटांक सोदून काडप आनी तेंच्या आनी आमचो मदलो दुवो बनपाचें काम हे व्हॉलंटियरांचें आसा. तशेंच हे व्हॉलंटियर बाकीचे सेवा दिवपाक शकतात. जशें की समज एखाद्या पेशंटाक एम्बुलन्साची गरज आसा जाल्यार एम्बुलन्स अरेंज करप. तांकां कांय पयशांची गरज आसा, आर्थीक अडचण आसा जाल्यार मायक्रो डोनेशनांतल्यान थोडे थोडे पयशे जमोवन तांकां आर्थीक मदत करपाची. सर अशे व्हॉलंटियरांची सद्या दिलासाक गरज आसा. आनी हे व्हॉलंटियर कितें चड शिकलेलेच जाय अशें म्हणून ना, कमी शिक्षण आशिल्ले सुद्दां लोक हे व्हॉलंटियर म्हणून काम करूं शकता. आनी व्हॉलंटियरांचो रोल पॅलिएटिव्ह केअरान एक म्हत्वाचो रोल जावन आसा. केरळा सारक्या स्टेटीन खूब व्हॉलंटियर्स काम करतात, जावं ते रिक्षा ड्रायव्हर आसूं, टेम्पो ड्रायव्हर आसूं. आनी शेजारचे लोक, गांवचे लोक हे व्हॉलंटियर म्हणून काम करता आनी ते खरेंच खूब मदत करता ह्या पेशंटा खातीर. आनी पॅलिएटिव्ह केअर तांकां मेळोवन दिवपा खातीर तांचो म्हत्वाचो वांटो आसता. हांव डॉक्टर ललना बखले, फिजिशियन. हांव पोंडा चॅरिटेबल ट्रस्ट जे आमी हे चलयतात पॅलिएटिव्ह केअर ताजे हांव ट्रस्टी. आनी हांगच्या पेशंटाक पळोवपाक आमी सगळीं जाणां एकठांय जावन पेशंटांची केअर घेतात आनी हे रन करपाचे प्रयत्न करतात. आमकां अशे खुबशे पेशंट आसात जांकां पॅलिएटिव्ह केअराची गरज आसा, हांतरुणार आसता, तांणी सगळे तांचें दुयेंस इतले वर्सां भोगिल्लें आसता आनी तांचे पयशे जे आसता ते सगळे खर्च जाल्ले आसता. जेन्ना पेशंट हांगा येता तांकां एक्सपेक्टेशन आसता की तांकां फ्री ट्रिटमेंट मेळचो. आनी पळोवपाक गेल्यार खरें तें, कारण मेंटली, फिजिकली आनी इकॉनॉमिकली तांची परिस्थिती सगळी डावन जाल्ली आसता आनी अशा वेळार तांकां पयशे खर्च करपाक खूब कठीण वता. आमकां हें मेंटेन करपाक बऱ्यापैकी कठीण अवस्थेंतल्यान आमी वतात. आनी अशा परिस्थितीन जर कोणी आमकां मदत केली जाल्यारूच आमी हें बरे भशेन चलोवंक शकतलीं. हातून एक आशा आसा म्हणटा ती गव्हर्मेंटाची. गव्हर्मेंटान अशा इन्स्टिट्युशनांत डेफिनेटली तांणी मदत करूंक जाय, पूण जी आमकां अजून पर्यंत कांयच मदत मेळ्ळी ना. होप्स आसात आमकां DDSSY आनी दुसरो हातूंतल्यान वेलफेअर फंड्स हातूंतल्यान मदत करता अशें गव्हर्मेंटान आश्वासनां दिल्या. पूण ही आश्वासनां सुद्दां गेल्या बरेच वर्सां पासून आमकां मेळत आयल्या आनी प्रयत्न करून सुद्दां अजून पर्यंत आमच्या हातान कांयच पडूंक ना. हो जालो गव्हर्मेंटाचो भाग. आतां पब्लिकाचो भाग म्हणजे पब्लिकाचेंच हें काम, आमी आमचेंच फक्त न्ही, हें पब्लिकाचेंच काम आनी पब्लिका खातीरूच आमी फुडें आयल्या हें करपाक. सो जो कोण करूं शकता ताणें डोनेशन करून आमकां हें चलोवपाक मदत करची अशें हांव आवाहन करतां. आधार हो मनशाच्या जिविताच्या प्रत्येक टप्प्याचेर, प्रत्येक वळणाचेर जाय पडटा. हो आधार कोणे तरी दिवचो ही आशा सगळ्यांकूच आसता. पण मनशाच्या जिवितान असो एक टप्पो येता जेन्ना मनीस खचता आनी ह्या वेळाचेर ताका खंयच्यान तरी आधार मेळचो ही आशा आसता. असोच आधार मेळटा दिलासा हांगासर. IMA पोंडा चॅरिटेबल ट्रस्ट हो दिलासा हो आधार तांकां दिता. असे खुबशे पेशंट आसता तांकां पळोवपाक कोण नासता, ह्याच पेशंटांक आधार हांगा मेळटा. हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन, आमच्या सगळ्या लोकां कडेन जेंच्यांनी ह्या आदाराक, ह्या दिलासाक थोडो तांचो आधार दिवचो. आमी म्हणटात थेंब थेंब पाणी साचे, तुमचो एक थेंब हांगासर एक मनशाचें जिवीत वाचूंक शकता. म्हणून प्लीज प्लीज तुमी तांकां आधार दियात आनी ही संस्था सस्टेन करपाक तांकां मजत करा. आमची आयची कार्यावळ हांगाच सोंपता. पळयत रावात गोमंतक TV. देव बरें करूं.